मुसलमान बाबरीनो आयज मनशान जायतो प्रोग्रेस केल्लो आसा. आयज जायती आमी शिकलेली आसा. वी आर लिटरेट and today we can get everything. एकूच खिणा भितर आमी गुगलार गेल्यार आनी जायते आमी वाचलां आसतलेच भगवंत आंतोनी विशीं. बाबूनो आयज आमी परब करूंक आयल्या. वी आर सेलिब्रेटिंग दी सोलेमनिटी कोणाची काय भगवंत आंतोनीची. आनी बाबूनो हांगासर जायत्यांनी म्हाका येवन सांगलां ह्या जाग्यार फादर आमी येता, आमचे मागणे आमी घालता आनी देवान आमकां ह्या भगवंता उद्देशी कितें ना कितें दिलांच. बट एज ह्युमन बिंग्स वी आर, आमची ह्युमन टेंडन्सी टू आस्क फॉर मेटेरियल थिंग्स. मनशां कशी आमचो चड फोकस बोर आनी स्ट्रेस आमकां स्पिरिच्युअल थिंग्स जाय ताचेर वचना. दीस आर ह्युमन टेंडन्सी. पूण कितें जें जावं न्ही भाव भयणीनो, आयज आमी केरीत भाशेन एक धाकटो नियाळ करुया भगवंत आंतोनीच्या जिविता वयर. हांवें मुळांत अशीं जायते आमी वाचलां आसतलींच, पूण तातूंतलें हांवें थोडेशें कितें तरी हाडलां आमच्या रिफ्लेक्शनाक. हो भगवंत Lanvik, very humble person. A Bhagavan, very simple in his ways. That is a virtue of simplicity and humility. Odik Porzollo. Bhavino, if this ordination ceremony asli, and Tuisor Konang Tori, Bhavino Markar Kello, to give the sermon, to deliver the sermon, homily, and that person did not turn up for the ordination ceremony. म्हणटच वडील आसा ताणें हाचे लागीं ताचे लागीं मागलें. ताणें म्हणलें आय एम नॉट प्रिपेर्ड, वी आर नॉट प्रिपेर्ड टू डिलीव द होमली. आनी तेन्ना भाव भयण वडिलाक दिसलें आंतोनीक एप्रोच करून, आनी आंतोनीन भाव भयण एक्सेप्ट करून ताणें इतली बरी होमली सरमो दिलो. एवरीबडी वॉज सरप्रायज्ड. मोगाचे भाव भयणो असलो प्रिचर आनी केन्ना संवसारांत कोणेंच पडूंक ना. ताचें इतलें इफेक्टिवनेस आमकां मेळटा भाव भयणो. जेन्ना तो मीस भेटोवपाक आसलो आनी सरमो करूंक आसलो, जी शॉप्स आसली, दुकानां आसली, दे वूड क्लोज. वेरेवर ही वॉज, वेदर ही वॉज इन इटली ऑर इन फ्रांस, ते दुकानां बंद करून येताले कोणी ताचो सरमो आयकुची पासत. And when he would deliver the homily, the hearts of the congregation, of the people would melt. मोगाल भाव भयणो, ह्या भाग्यवंताक देवान एक केरीत गुण दिलेलो तो म्हळ्यार कोण मनीस पयस चल्लेलो आसा, जो मनीस एके पाय रॉंग करून पयस गेल्लो आसा, ताका लागीं हाडपाक. In a way to bring that person back to God. हाचेरूच भाव भयणो हांव भितर सरता. पीपल सीक फेवर्स फ्रॉम दिस सेंट. कोण सांडला, कोणाची बोस सांडल्या, ते मागतात लोक. पळय भाव भयणो, ह्या भाग्यवंताचो स्तोत्राचें पुस्तक बुक ऑफ साम्स ताचें शेंडलें. ताचें कोणें नोविसान चोरून व्हेलें. तेन्ना देवा लागीं ताणें मागलें केलें आनी भाव भयणो मागलें, देवा त्या मनशाच्या मनाचेर उजवाड हाड, एनलायटन द मायंड ऑफ दॅट पर्सन, एंड प्लीज लॉर्ड सेंड दॅट पर्सन बॅक टू मी विथ द बुक ऑफ साम्स. आनी ते ताचें परतून आयलें. भाव भयणो, आमी सगळीं मिशनरी. आमची पवित्र सभा सैमानूच मिशनार. आनी भाव भयणो, ज्या दिसाक तुका म्हाका बॅप्टिजम मेळ्ळा, ही देवाची मॅन्डेट आमकां मेळ्ळ्या. हे मिशन आमकां मेळ्ळेलें आसा टू गो टू द एंड्स ऑफ द वर्ल्ड. आख्ख्या संवसाराक वचून शिव वर्तमान परगट करून. आयज आमी फर्स्ट रिडींग आयकलां फ्रॉम द प्रॉफेट आयजाया, फ्रॉम बुक ऑफ प्रॉफेट आयजाया. आनी भाव भयणो, इजायास प्रवादी, he came into this world
700 before the coming of Jesus. And ताणे भाव बहिणो एक प्रोजेक्ट मेसेसा बिशी बरोवन दवरले और प्रोजेक्ट बाकीत केले सर्वेस्पर आत्मा म्हजेर आसा ताणे म्हाका अभिषेक केला गोंयबांक बरी खबर दिवन कोयत्यांक सुटका परगडून कुड्ड्यांक परी नदर दिवन सुपुल जुलुमांक सांपडल्यांक सोडून आनी भाशेन ताणे सांगले. आनी जेजूय भाव बहिणो जेन्ना संवसारांत येता when he returns back to his town in Nazareth, he goes into a synagogue. सोनवाराच्या दिसाक तो देवस्थानांत भितर सरता आनी थंयसर भाव बहिणी देवस्थानांत भितर सरून तो हेच सांगता म्हजें मिशन कितें. he makes that mission statement about his coming into this world. देवबाची कितें येवजण दी ताका प्लान ह्या संवसारांत येवचे खातीर. This we find in the Gospel of Luke 4, chapter 4, verses 16 and following. मुझे मोगाळ भाव बहिणो आयज आमी हांगासर सगळीं एकठांय आसात आनी ह्याच भाग्यताक मान दिवंक आमी आयल्या हांगासर ह्या जाग्यार. हो भाव बहिणो भाग्योन देवाचेर फातयलो आनी भाव बहिणो आमी तर आमच्या मिशनरी वावरान फ्रुटफूल जातले जाल्यार we need to realize the fragility of ourselves. आमचे आमी उणेपण आमचे किरकोळपण ओळखून घेवंक गरज आनी आमी देवाचेर कंप्लीटली ट्रस्ट करूंक गरज. we need to trust completely in the Lord. देवाचेर आमी पातयेवंक गरज. हे भाग्यदान केलें. हे भाग्यदान भाव भयणो ताच्या जिवितांत जायत्यो मिरेकल्स देवान ताचे उद्देशीक वर्कआउट केल्ल्यो म्हूण आसात. स्पेशली भाव बहिणो आमी पळयता जंय तो आसलो इटालियाक फ्रांसाक थंयसर बेता आसतना ताणें जायते एके भाशेन देवाच्या बळाचेर पात येवन गेले. एकदां खंय निकतोच एक सुपुल्लो भुरगो जल्मल्लो and the couple were fighting with him. The husband सारको रागीस जालो. This is not my child. He was fighting with his wife with him and just then Saint Anthony intervened. भितर सरलो बरे भाशेन सांगले कितें तुमचें जालां. आनी भाव भयणो हो सुपुल्लो भुरगो जल्मल्लो इन्फंट बोट दाखोवन सांगले यू आर माय डॅडी यू आर माय फादर. मोगाल भाव भयणो हो भाग्योन आमी जाणा नुस्त्या लागीं उलयतालो म्हणटा आमी. We speak to the fish or fishes in the waters, in the sea. भाव बहिणो हेरेटिक्स आसलोले धर्म विरोध एके भाशेन आमची डॉक्ट्रिन्स आसात ऑफ आवर फेथ ताचेर ते आड उलयताले. एके भाशेन जेजू सोबे आसा देवपण मानून घेवपाक जो एमकोण पुर्गोतोर आसा जावं जेजू प्रेजेंट आसा इन द युक्रिस्ट हे सोतपण आगोड जाताले तांचेर तो झुजलो. हॅमर ऑफ द हेरेटिक्स अशें आमी म्हणटा. मोगाल भाव भयणो खरेंच तो सत उलयलो. आपणाची मोहिमागो परगट करिनासलो but he would glorify God through his sermons. He would praise God. पुरावो कितें काय भाव भयणो जेन्ना तो मेलो जेन्ना ताका फोंडान घातलो शेकिदाची कूड उगडली म्हणजे फोंड उगडलो टून कूड ताची सगळी कंज्यूम जाली पूण ताची जीब उरली इनकरप्ट उरली आनी अजून पर्यंत ताची जीब आसा. म्हणजे जिबेन तो सत ताणें परगटलें आनी जिबेन ताणें देवाक भाव भयणो वाखाणणी दिली. आयज देवान आमकां जीब दिल्ली आसा ते आमी देवाक वाखाणटा दुसऱ्याक आमी कातरता. मोगाच्या भाव भयणो आमी फक्त नोवेना केली वो त्रेजन पाडले वो आमी फेस्त केले दोबाज्यान इतल्यान जायना. वी नीड टू टेक इन्स्पिरेशन फ्रॉम दिस सेंट. वी नीड टू इमिटेट दिस सेंट. ताचे कडल्यान हे वर्च्यूज आमचे भितर आमी घेवन भोव गरज. मोगाल भाव भयणो लॉम्बार्डी हांगासर तो आसलो नॉर्दर्न इटलीक थंयसर जायते जाण पयशे दिताले म्हणजे लोक रीण घेतालो आनी थंयसर भाव भयणो जायते लागीं ते फारीक करूंक जायनासले. हे रीण पर्यंत दिताले ते सुबेज इंट्रस्ट घेताले तांचे तो झुजलो. those who couldn't pay
तांकां ते इम्प्रिजमेंट दिताले, बणगणीन घालताले, हाचेर तो झुजलो. आनी बाबू बोरिनो हांगासर ताच्या एफर्ट्सांक लागून थंयसर 15 मार्च 1231 through his efforts a law was passed in Padua forbidding the imprisonment of debtors gone pauper. बाजयोंत आंतोनीच्या हाका लागून थंयसर जो सरकारान पर्यंत बाबा सिव्हिल ऑथॉरिटीजान पर्यंत निर्णय घेतलो, जे रीण घेताले, जे रीण दिताले ते सुबेज घेताले इंट्रस्टान, आनी ज्याने रीण घेतलो ताचे लागीं पे करूंक जाय, कुडंट रिपे. ते गरीब दुर्बळ जाले, हांचे विशीं बाबा ताचे काळीज गेलें. सो ही वॉज अ फ्रेंड ऑफ द पुअर, द डाउन ट्रोडन. मोगाल भाव भयणीनो, हे सांताचें जिवीत आमच्यांनी जायते तोरांनी नियाडून घेता. आनी आयज ह्या मिसांत आमी वांटो घेवन फुडें सरलेलीं आसतना ह्या सांताची आमी देख घेवया. जरी तो व्हेरी यंग मेलो एट द एज ऑफ 36, पूण भाव भयणीनो, he left an indelible mark on humanity. He left an indelible mark on humanity. ओय भाव भयणीनो, कित्याक ताचे लागीं घडलें काय? जरी तो गिन्यानान हुशार आसलो, he was very intelligent, but he was down to earth person, humble person, simple person. देवान ताका हुशारकाय दिल्ली, बट ही हुशारकाय ताणें देवाच्या मना काळजा सारकी ताणें ती वापरली, व्हडपणान न्हय. नाका लागून देवान ताका वयर काडलो. जेजू लेगीत म्हणटा, बापा हांव तुका दिनबासना, सर्गीचे राज गोड तुवें ल्हानांक तुवें उक्ते केले, साद्यांक तुवें उक्ते केले, आनी व्हडल्या जाणारांक लिडरांक ते लिपून दवरले. मोगाल भाव भयणीनो, आयज आमी जायते पावटी घुस्पतांव, whenever we go for retreats, whenever somebody in their life they experience a miracle, oh why Lord, this thing is not happening in my life. आमी म्हणटा जायते पावटी, मे बी आमी वयर चल्लेली आसा on a tree of pride. Zacchaeus was on the tree of sycamore tree. जेन्ना ताका म्हणलें, come down Zacchaeus, आनी तो खाला आयलो. आनी भाव भयणीनो, ताचे भितर साल्वासांव आयलें आनी ताचे आख्खे फॅमिलीक मेळ्ळें. आमी आमच्या जिवितांत खाला येवया, ल्हान जावया. आयच्या शिव वर्तमानांत भाव भयणीनो आमी आयकलां, थंयसर जेजू 72 जाणांक नेमता आनी तांकां धाडटा. आपूण त्याचो आसा थंयसरल्यान, where Jesus was supposed to pass to Jerusalem, he is sending 72 in pairs, 2 by 2. आनी ताका सांगता, तुमी वेदांत तेन्ना, कोणाची घरांत भितर सरतना पयलें म्हणात शांती तुमकां. मुखार भाव भयणीनो, आमी जेन्ना देवा सभा येता तेन्ना आमकां शांती मेळटा, द रियल सेरेनिटी एंड सॉलिस which the world cannot give us. मुखार भाव भयणीनो, हांवें म्हणलेलें, he was good friend of the poor, the downtrodden, but fierce critic of the greedy and worldly minded. भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत आमी थोड्या दिसांक आमी आयलो, आनी ह्या संवसारांत आमी सगल्यांनी एक देवाचें राज जेवपाक देवान आमकां पाठयलेलीं आसात. आनी हांवें म्हणलां तशें, ऑन द डे ऑफ आवर बॅप्टिझम आमकां सगळ्या एकल्याक मिशन मेळ्ळेलें आसा. एंड विथ ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी वी नीड टू exercise this mission, not only through our words but through our actions. And म्हणलेलें आसा, actions speak louder than words. आनी बाजयोन खऱ्यांनीच आपल्या जिवितान ल्हानवीक जालो, मागण्याचो मनीस तो प्राचीन करतालो, धोरवण करतालो, आनी तातूंतल्यान देवा कडेन तो कन्वर्स करतालो. ही वूड हॅव अ डायलॉग विथ हिज आब्बा फादर. मुखार भाव भयणीनो, in each and every prayer we need to discern God's will, and देवाची खुशी आपल्या जिवितान तो ओळखून वावुरतालो. As I said in the beginning of the homily, आमची ह्युमन टेंडन्सी आमकां सगल्यांक कुडीची वा आमकां मेटेरियल थिंग्स आमकां जाय, ब्लेसिंग, बट अदीक आनी अदीक आमी लक्ष हे स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग्स आमी घेवन गरज. आनी आयचो हो आमचो फेस्ट मनयतलो, आमचो
म्हणून हांव त्या सांताचो भगवत आंतून आमकां तेंच करूंक आपयता. आमच्या जिवितान आमी अदीक अदीक आमचें जिवीत आमी बदलूंक, अदीक आनी अदीक आमचें जिवीत जेवचे काळजे सारकें आमी करूंक. मुखार भाव भयणो, आमचे पवित्र सभेन आमकां जायते सांत भक्त आसात, पूण हो सांत सगळी क्रिस्ती पोरजा आनी हो क्रिस्ती पोरजा लेगीत धांवतात. आनी हांगासर ह्या कुळसा मोडी ह्या भाग्यवंत आंतोनीचे मुर्ती सोडशी लोक येता. कसले मनान काय, देवा ताचे उद्देशी आमचे तो बरेपण कर. The goodness that Saint Anthony had received from God, from the Almighty God, that goodness he gave to humanity. फुलक्या तुमकां दिल्यान फुलक्या दियात. आनी हेच भाव भयणो, जेजू आयचे शिव वर्तमानांतल्यान त्या 72 धाडटा, 2 व्यस्त जाणांक, आनी तांकां सांगता वचून देवाचो राज प्रगट करात. Heal the sick. आनी भाव भयणो, हेंच भगवत आंतोनीन आपल्या जिवितांतल्यान केलें. आयज मिसान वांटो घेता आसतना आयज आमी सगळीं हांगासर आयल्यांक कितें ना कितें घेवन, when there is a big gulf in my life, there is a great void in my life, wherein I want the grace of the Lord to fill this big void which has been created by myself, by my ignorance. म्हणजे गोडे ज्ञानारपणान गोडे एक व्हडले खावटे पडलेले आसा. तुमी ह्याच भागवताचे मजतीन देवा कडेन विथ ऑल ह्युमिलिटी एंड विथ ग्रेट स्मॉल आनी धाकटुली आमी सिंप्लिसिटी घेवया. एके भाशेन भाव भयणो, होच भागवत आमकां सांगता, हॅव द चाइल्ड लायक एटिट्यूड. म्हाका भाव भयणो, चाइल्ड लायक एटिट्यूड घेवन आमी देवा सोडशी येवची गरज. आनी असले तरान हो भाग्यवंत आपले जिवीत ताणें नेटयलें. God had blessed him immensely. He was par excellence. ताची सोबत जायती जाणविकाय आसली, पूण ताणें सगळे सादेपणान आपल्या जिवितांतल्यान जिवन मनीसकुळाक भाव भयणो ही देवाची वचोऱ्यांत पावयली. मोगाल भाव भयणो, आयच्या मिसांत वांटो घेता आसतना आमी देवा कडेन कितें मागुया? Let us ask the Lord to bless us with the gift of peace. सगळ्यांक आमकां शांती जाय, सुसेग जाय. Nobody wants, भाव भयणो, turmoil, chaos in our life and in our families and the society at large. आणि जेजू जावन आसा प्रिन्स ऑफ पीस. ही शांती भगवत जेजूच्यान दिवंक येता, which the world cannot give us. This we experience in our day-to-day happenings in our situations. आणि ही शांती भाव भयणो आयज मिसांतल्यान आमी घेवया. हे पाद्री निमाणे वेळार सांगता, वचून ह्या क्रिस्तांव शांती तुमकां धाडटा. The peace that you have experienced here in the Mass, go on the altar of your life and share it with one another. Live it with one another in your families, in your neighborhood, and in the society at large. मुखार भाव भयणो, भाग्यदान तो आमकां कितें स्फूर्ती दिता. तो आमकां एक इन्स्पिरेशन, आमी ताचे कडल्यान शिकून घेवया. आमचे भितर जी आमची भाव भयणां सांडलेली आसात, मे बी इन आवर ओन फॅमिलीज, आमचे फॅमिली मेंबर्स कडे सांडलेले आसात, मे बी दे हॅव टेकन टू ड्रिंक्स, or maybe certain addiction vices have come in our lives. भाव भयणो, तांचे खातीर मागुया. हें ताचें मन आसलें तांकां जिखून हाडचे खातीर असलो आमकां भाव भयणो पर्स्पेक्टीव मागुया. क्रिस्ताचो पर्स्पेक्टीव, क्रायस्ट पर्स्पेक्टीव, क्रिस्टियन पर्स्पेक्टीव. आनी आमचे भाव भयणो एटिट्यूड कुशीन धरून सोन्या जेजूचो बी एटिट्यूड आमचो करून आमी कोरेपणी आमकां मेळ्ळा तें कार्य आमी ल्हानवीकपणी जिवया. जे कितें इजायसान 700 वर्सां पयलीं, जेचे पयलीं सांगून दवरलें बाकीत करून, ते जेजून हे संदर्भांत येवन हे देवस्थानान परगटलें. स्वर्गस्पराचो आत्मा म्हजेर आसा. हो आत्मा भाव भयणो आमचे सोबे आसा, जण एकले सोबे आसा. द होली स्पिरीट which was with Saint Anthony आमचे सोबे आसा. And in each and every Mass when we participate, the Holy Spirit comes in fullness. And we need to rouse up this Holy Spirit which is there, which is dwelling in us. आमचे सगळे पवित्र आत्मा आसा, तो आमी जिवाळ करची गरज आसा. जायते फावट आमी पातकांत आसता. That's why we don't feel the presence, the dwelling of the Holy Spirit in us. And we say, that person, that lady, that man has got power
powerful Holy Spirit. Everybody has been blessed with the same Spirit on the day of our baptism. आणि पवित्र आत्मा आम्ही सगळ्यांनी मिसा बलिदानान भाव भयणो बोधन घेवचे खातीर we need to open ourselves. आम्ही उक्ती जावन गरज देवाक. जेन्ना आमी उक्ती रावता तेन्ना घसघस आनी कुरपां आमचेर येता. मिसाची भेट सुरू केल्या तेन्ना ड्युरिंग द पेनिटेन्शियल रायट हांवें म्हणलेलें इफ आमची सगळी ती प्रायड आसा, गर्विश्ट आसा, मिजाज आसा, लेट अस कम डावन, सरेंडर आवरसेल्फ एट द लॉर्ड्स फीट. देवाच्या जेजूच्या पांया सरशी आमी घालुया म्हणून. दिस ऑल्टर इज अ फर्नेस फिल्ड विथ द पावर ऑफ द होली स्पिरिट. आणि आल्ताराचेर जेन्ना आमी आमचे जिवीत फुटलेले तुटलेले घेवन येता तेन्ना होच होली स्पिरिट भाव भयणो आमचे भितर सरता आनी आमकां अखंड करता. वी बिकम पावरफुल. आनी हेच भाव भयणो पावर आमचे बागेंत आदोनी सगळें आसलो. हो पावर घेवन तो जियेलो आनी देवान ताचे उद्देशी मनीस कुळाक बेसांव दिली. वन थिंग वी नीड टू रिमेंबर एंड कीप इन आवर माइंड्स दॅट ही इज नॉट अ गॉड. देवाचो तो दूत कसो, इंस्ट्रुमेंट कसो देवान ताका वापरला थ्रू द इंटरसेशन ऑफ सेंट एंथनी. गॉड ग्रांट्स अस ब्लेसिंग्स, whether spiritual blessings or material blessing, it is not he is granting. He is interceding before God for us, for everyone. And असले तरान आमी बागेत सोबी येता तेन्ना भाव भयणो देवाक मन आवडटा. आयज लिसन वांट टू गेट सम पोरबे दिसाक देवाक आमी दिन बसुया. लेट्स ग्लोरिफाय गॉड. लेट्स थँक गॉड फॉर द गिफ्ट ऑफ आवर लाइव्स, for the gift of our families, for this beautiful universe, beautiful world, for this place wherein the power of the Almighty God we experience in abundance. देवाची शक्ती बोलती हांगासर आमी अनुभवता. It's not only the Catholics who come and testify and witness, but non-Catholics also they have said, Father, we have experienced the power in this place. At this place through the intercession of Saint Anthony. देव आमच्या लागीं उलयला भाव भयणो. आमचे भितर देवान जायते तरेची स्टिरिंग्स हाडल्यान. इट इज थ्रू द पावर ऑफ द होली स्पिरिट. आमचे जिवीत आमी बदलुया, आमची दिशा बदलुया आनी ह्याच बागेच्या भाशेन आमच्या जिविताची पावलां जेजूच्या फूट स्टेप्सान जेजूच्या पावलांनी आमी घालून आमी जाय ती बेसावां देवा कडल्यान घेवन एकामेकांक आमी बरें करून बरेपण दिवन हे संवसारांत देवाचें राज बांदून एक दीस देवा मुखार आमी बरतेन शुभाम पीक काडून आमकांच मिसांतल्यान देवाक आमी ओळखुया. आमीन.